आयच्या नियाळ माळांत तुमकां मोगाचो आनी कृपेचो योगकार. आयचें पयलें वाचप भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले आनी माथेवाचें शुभ वर्तमान. काळजान तावन भावार्थ धरून आमी देवाक मानवलोलीं जाता. तोंडान वळखून घेवन आमकां तारण मेळटा. आयच्या दिसा भाग्योंत आंद्रे दोर मुंदूत हाची दोबाजीक परब आमी समरुमता. तो भाग्योंत पेद्रूचो भाव ताच्या बरोबर जेजून ताका खेरीत आपलें मिसांव परगोट करूंक वेंचून काडलेलो आनी आमकां एक खेरीत क्रिस्ती भावाचो नमुनो जालो. देवाचेर विस्वास दवरतात ती केन्नाच लोचेक सांपडची नात आनी कोण मोठांनी तशेंच काळजान सोत मानतात तांकां तांचें तारण जातलें म्हूण भाग्योंत पावलू रोमकारांक आयज सांगता. भाग्योन आंद्रेन जेजूचेर विस्वास दवरलो आनी ओठांनी तशेंच काळजान सोत मानून तो जेजूक शेवट पर्यान थीर रावलो. ही भावार्थाची देख तो आमकां दिता. आयच्या वर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक वेंचून काडल्यात तांची आमकां वळख दिता. ह्या दिसाक आमकांय आमच्या आपुण्याचो उगडास हाडटा. बावतिजमा वरवीं आमी पवित्र सभेचे सांदे जाल्या आनी ओठांनी तशेंच काळजान सोत मानूंक आनी एक भावार्थाचे देगीचें जिवीत जिवंक आमकांय आपयल्यांत म्हूण आमी उगडास दवरूया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्रत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. आमच्या बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.